चर्चील आलेमांव सजमता गोंया एडमिनिस्ट्रेटर आहा, गोंयचो सीएम आहा. हांवें वानिया जेन्ना मुगेले कॅन्डिडेट निवडून येयले, हांवें शेरावली लोकां कडेन विचारलें, चडशे लोकां कडेन विचारलें, कोली लोकां कडेन विचारलें, ते येयलो आहा सगळे. बाबा अशें अशें आहा, ताणें उतर दिलां काम करपाक. आमी कटसी कॉल हांव वचोन दिता सीएमाक. आनी मी कायदो आनी सीएमान बोर्ड मारला फाटल्यान, तो पळया दीस ऑल कॅन्डिडेट welcome म्हणून. एक ताका कटसी कॉल सीएम. फाल्यां म्हाका तरी कितें काम करपा जाय जाल्यार वान्या फाल्यां म्हज्यान सांगपाक, वान्या तुवें एक काम आहा, सीएम एक काम कर म्हणून. इतल्या कामाक we not gone to join, never going to join येता आसा बीजेपी. प्रेसाक 100 पाट सांगता, 200 पाट सांगता हांव. मुगेल्या लिडरान क्लियर केलें तुका, आमगेलो प्रफुल्ल पाटील जनरल सेक्रेटरी. चर्चील आलेमां तो आलेमां म्हणटा बीजेपी केन्ना वचपाच ना. बीजेपी गेलो जाल्यार वाजपेयी आसतना तुमकां तुमकां सांगलें, तो तूं लोकांचे पल्स घे कितें आहा ते. हांवें कॅन्डिडेट जाले दोनी, एक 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 पाट तूं जाय बीन येयलो ना, एक मिटींग वचून येयलो ना. वस्तू टॅक्स घेवन दवरला ना. कोणाचे टॅक्स कोता हो प्रेसिडेंट गेलो? कोणाचे टॅक्स कोता? एक तूं मिटींग येयना, तूं कांयच खबर ना आनी फकत उलयता. हें कितें? हांव आनी एक पाट सांगता, आमगे फ्रेंड तो सारको सेलीप, ताका तो दिसता चर्चील तरी कितें वायट करता. तूं वयर आनी म्हाका ती तुज्यान म्हाका भायर उडोवपा आतां हाल उडय बायल. I have no option, I have no problem. कित्याक हांव म्हगे हार्ड वर्क करून ही पार्टी वयर काडूंक सोदता. हार्ड वर्क करून, not less लायक पांय पडोन लोकां कडेन हांव ही पार्टी वयर काडूंक सोदता. आज जोड मागोना लोकां कडेन, ही पार्टी वयर काडया आमी, हे पार्टीचेर आमी कितें तरी बरें गोंयकारांक करया म्हणून.